કરમ પરબ અહીં તેમાં પહેલાં તો તેમાં પરબ ફેમિલી મેમ્બર અને ગણપતિક આમી એક ડેકોરેશન ભૂગે કરતા સાધારણ એક મહિનો લાગલો ડેકોરેશન ખૂબ પ્રયત્ન કરું ખૂબ મહેનત કરું ભૂગ્યાને એ સક્સેસફુલ મિશન કેલેલે આતા સ્ટેર સુધા આમી કેલે તેના આમકા સેકન્ડ પ્રાઇઝ મેળવે કેટલે લોકો તુમચ્યા ઘરા હતા કિતી કુટુંબ સાધારણ 50-55 લોક ફેમિલી હતા જોઈન્ટ ફેમિલી આણી પાંચય દીસ આમી જોઈન આસા આણી એક્ટિવ ઉત્સવ કરા આણી મકર કિતે મણ સાંગા આસલે હે મકર હે આમચે ખૂબ પોરને સાધારણ 70-75 વર્ષાચે સેકન્ડ જનરેશનાચે પાછા હો શિવ પર્વત હતા કૈલાસ माझे नाव अमोग परब आणि आम्ही विरनोडा वरच्या वाड्यात राहतो आम्ही एक डेकोरेशन केलेले असं तुम्ही पळू शकता जो वॉटरफॉल आमचा वावता त्याच्या खातीर आम्ही रिअलिस्टिक असं ब्रिज केलेलं असा की आमची माडी पोकळी जी आहे आम्ही कट करून वापरलेली असा ती आम्ही सुमा ओढून ओढून बांधलेली आसा आनी ते तेका आमी एक्चुली तेजेर कोणी येता तो आमकां पयलीं विचारता बाबा आमी त्या वटेन वचूं शकता काय थोड्यांक मातसो भंय दिसता बट मागीर जेन्ना ते वयता तेंकांय बरें दिसता की अशें नॅचरल कशें कितें तरी भुरग्यांनी केलां म्हणून नांव सांग म्हणजे म्हाजें नांव निलेश परब आनी आमी डेकोरेशन केल्लें आसा हे जे फातर आसा ते आमी पयलीं शिकयला सांगता पयली कार्डबोर्ड घेतला ते शिवल्ले आसा वयल्यातल्यान बांदला आमी आनी एक एक शिवल्ले आसा ते कार्डबोर्ड त्याच्या वयर आमी पेपराक बॉल्स केला आनी ते तसयल्ले आसा त्याच्या मागीर आमी त्याच्या वयर चिकी लावन चिकीच्या वयल्यान ते धोय पेपर लायल्ले आसा धोय पेपर लावन त्याच्या आमी स्प्रे पेंट मारला आसा आनी स्प्रे पेंटाक खूब त्रास घेतला त्रास म्हणल्यार दुसऱ्या धोय पेपर घातलेलो आसा म्हणल्यार शेप येवपा सारकी आनी सामको पेंट बी मारलेलो आसा इको फ्रेंडली सारके केले सगळे फक्त म्हटल्यार आमी जाता की कमी यूज केला म्हटल्यार म्हणाला प्लास्टिकाचो पूण खंय काय तर जे स्ट्रक्चर आसा फूल ते आमी मानी वापरला म्हटल्यार भितर मी सगळे ते परवत केला सगळो मानीचो आसा नाव कितें नमस्कार म्हाजें नांव दिपेश परब आतां तुमी कैलास परत पळोवंक शकतात आमी हे पयली स्टार्टींग आमी मानी कापलेला बांबू कापलेलो आसा बांबूचे बारीक पीस केलेलो आसा आनी बांबू आमी सारको एडजस्ट केलेलो आसता की तो सारको पर्वत कसो दिसपाक जाय म्हणून मागीर आमी तेच्या वयर साग घातलेलो आसा साग घालून आमी तेचेर चुनो ओडलेलो आसा चुनो ओडपाक सुद्दां खूब मेहनत घेतलेली आसा आमी आमी हँड ग्लोव्स घातला व्हडली आनी पाणी मिक्स करून सारको म्हणजे पयली तो लायट जावपाक लागलो सो मागीर आमी तो दाड करपाक दाड परत परत ओडचो पडा कित्याक तो डायरेक्ट साग दिसा आसलो सो इतकी मेहनत करून आमी हो पर्वत तयार केल्लो आसा आनी शिव दाखयलो आसा आनी डमरू केल्लो आसा की सारकें ते सर्वप्रथम सगळ्या भाविकांक गणेश चतुर्थीच्या हार्दीक शुभेच्छा आम्ही म्हणतात की गणेश चतुर्थी हो सण एकजुटीन एकवटीन रावन काम करपाचो हांव तेच्या मुखार वचून सांगता की आम्ही डेकोरेशन हे सुद्धा एकवट एकजुटीन काम करपाचे गणेश चतुर्थी आणि डेकोरेशन हे सायमेंटेनियसली दोनयले वांगडी एकवटीन वयता तशेंच हांगा आमी 10-15 जाण भुरगीं आसात 10-15 जाण भुरग्यांचे वेगवेगळे विचार वेगवेगळे थिंग्स सगळे बसून एक म्हयनो पयलीं डिसायड करता मागीर डिसायड जावन एक कितें तरी थिंग सिलेक्ट करता एक थिंग सिलेक्ट जालो की तेजेर मागीर परत स्टडी आसता की बाबा खंय बरें दिसतलें खंय कितें तरी आनीक कितें मुठावू दिसतलें हेजेर स्टडी जावन हें आमच्या कडसून डेकोरेशन शिव पर्वत ह्या नांवान आमी आतां डेकोरेशन केल्लें आसा हांगा अशेंच आमचे विनोडचे जे आमचे सरावंडींग आसा रिलेटिव्स आसा क्लोज रिलेटिव्स ते येवन सांगतात की फुडले ह्या वर्सा कितें जातलें तेंकां उत्सुकता आसता आमच्या पयलीं की आमी डेकोरेशन कितें करतले काय म्हणून अशें हेच आमची पब्लिसिटी जावन लोक भरपूर लोक हांगा डेकोरेशन आमचें पळोवपाक येतात एप्रिशिएटूय करतात
की 10 जण मिळून एक बरे डेकोरेटिव काम केले असं म्हणून. आणि हीच आमची स्ट्रेंथ की न्यूक्लिअर फॅमिली आम्ही खूप पहिली ती जॉईंट फॅमिली. जॉईंट फॅमिली ही कशी वावरतं आणि खिच्या उद्देशान वावरतं, एकवट जाऊन एकजुटीन जाऊन स्माईल करून सगळे काम करतात, हीच पॉवर असतं जॉईंट फॅमिलीची. ही डिफरन्स कोणाक पळोवपाक जाय, न्यूक्लिअर फॅमिली आणि जॉईंट फॅमिली हे इजिली तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटले. हे खेमा कैलासवासी खेमा बाबा परब आमचो आसा, तेजी फॅमिली कुटुंब आमी सगळे जाण एकवटीन एकजुटीन रावन आमकां खबर ना की देवाच्या चरणी आमी जी सेवा करतात तेजोच आशिर्वाद आमकां मेळटा आणि तितूर हे सगळे कार्य करता. गणपती बाप्पा मोरया.